आम्ही सगळेच जाण की आमचे गोय चुकुल्ले तसे सोबीत, पण हेच गोयांत आयज आमकां सगळ्यांक एकठांय करून दवरला. हेच मातयेन आमी आयज सगळे एकठांय आसात, जावं तूं क्रिश्चन आसूं, हिंदू आसूं किंवा मुस्लीम आसूं. सगळेच जाणां आमी एका बरोबर एकोप्यान रावतात आनी हेजेच एग्जाम्पल खुबशे जाणां अख्ख्या जगाक दिता. आयज हे मातयेन आयज हे लोकसंगीत आसा, लोककला प्रकार आसा. ते लोककला प्रकारा लागून आयज हे गोंयकारांक आनी गोंयांत आमकां सगळ्यांक एकठांय दवरता. तसोच तुमच्या फुड्यान आसा तो एक आमचो नृत्य जो लोकसंगीत प्रकारान वळटा आनी तो नृत्य जावन आसा तो तुम्ही जे पळयता थंय ते नृत्य वाजोवपी आसा ते मुद्दम तुम्ही नोट करा. त्यांच्या हातीन घुमट आसा जे आमचे मातये पासून बनला, जे आमचे मातयेच्यान जाला, जे फक्त कोंकणी मातयेन म्हणल्यार कोंकण रिजन आसून थंयच जाता. आनी हे घुमट जावं तो क्रिश्चन आसूं जावं हिंदू आसूं हे घुमट ते वाजयता. तसोच हो लोक प्रकार आसा तो म्हणल्यार आमचो कुणबी डांस. आनी हो कुणबी डांस आसा तो खूब पयलींचे जी हिस्ट्री आसा, जशे आमचे धालो आसा, मांड आसा, मागीर देखणी डांस आसा, घोमट आसा, गोफ आसा, दिवली डांस आसा, कितकेशेच अशे लोककला प्रकार आयज आमी सांबाळून दवरल्यात जे आमच्या जाणट्यांनी आमकां दिल्ले. आयज कितकेच उमेदीर आमचे तरणाटे ते घेवन वयता. तसोच हो कुणबी डांस आमी मुद्दम पळयात की कशे आमचे लोक हो कुणबी डांस आजून पर्यंत तेंच्यांनी राखून दवरला. आनी प्रत्येक जे लोक संगीत आसा, लोक कलाकार आसा, ते प्रत्येक हितूंच्यान एक आमकां एक समाज जो आमचो सोसायटी आसा ताका एक मॅसेज दिता. मुद्दम इन्जॉय करा आनी मुद्दम शेअर करपाक विसरना. देव बरें करूं. तुझ्या आता दित रे मुगे जर्मान घडयेलो.